आज एक अत्यंत महत्वाचो असो कार्यक्रम हांगा घडोवन येता। आमच्या पक्षान बरे बरे लोक जॉइन जातात। ही काँग्रेस पक्षा खातीर बरी खबर। आज जे इंडक्शन जावपाचें आसा ताजो कार्यक्रम फुडें व्हरतना हांव रिक्वेस्ट करता आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट नॉर्थ गोवाचो श्री शशांक नार्वेकर हांकां की ताणें सगळ्यांक वेलकम करचें। गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग। आमच्या वांगडा आयज प्रेजेंट आसा आमचे पार्टी प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर जी, जनरल सेक्रेटरी श्री प्रदीप नायक, तशेंच आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट एडवोकेट कार्लोस फरेरा, वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर प्रमोदा साळगांवकर, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट म्हादेर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मंगलदास नायक, यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट अर्चित नायक, PCC स्पोक्सपर्सन महेश मामरे, आमचे मिडिया चेअरमॅन अमरनाथ पणजीकर, वायस प्रेसिडेंट GPCCचे तुलियो डिसुजा आणि आमचे पुढारी जना भंडारी। पयलीं म्हणजे हांव आयचे इंडक्शन जाता महेश मामरेचे, तेजे एक बारीक राहुल मामरेचे, तेजे एक बारीक इंट्रोडक्शन दिता। आमचे बरे असोसिएशन आसा म्हापशान, त्यांनी लास्ट इलेक्शनाक कंटेस्टूय केल्ले आनी तशें भरपूर कामूय केला ग्रासरूट्स लेवलाचेर। ते 2011 इंडिया अगेन्स्ट करप्शन ह्या मुवमेंटान एक फुडारी म्हणून आसले आनी गोंयांत तेणें ग्रासरूट्स लेवलाचेर तेजेर खूब काम केलां। तशेंच 2013 to 2016 तेंच्यांनी ट्रेजरर म्हणून आम आदमी पार्टीचे पोस्ट घेतलेले। तशेंच एक की स्ट्रॅटेजिस्ट आसले 2014 इलेक्शनान। 2020 सून 2022 पर्यंत तेंच्यांनी आम आदमी पार्टीचे कन्व्हिनर म्हणून काम केलां। ते एक सोशल वर्कर आणि तसेच एक स्पेशली एबल्ड स्कूल जे म्हापशान आसा तितून एक को फाउंडर म्हणून आसा। आणि म्हाका खोशी भोगता की ते आयज आमच्या पार्टीन जॉइन जातात। खुबशे इश्यूज जे आमी म्हापशान एज अ कावन्सिलर हांव आसतना आनी तशेंच ते आम आदमी पार्टीचे लिडर म्हणून तेंच्यांनी जे काम केल्ले ते तेंच्यांनी आमी वांगडा खुबश्यो आवाज खुबश्या इश्यूचेर उठयला। ते वेंडर्साचे आसूं, इवन बारीकचे बारीक काम जे लोकल इश्यूज जे येताले म्हापशान जावं थिवीन जावं सरावंडींग जे बार्देजान एरियेजान आसा ते तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केला, म्हाकाय बी सपोर्ट केला। लास्ट आमचे जे लोकसभाचे इलेक्शन जाल्ले तितून आमी खूब तेंचे कडसून सपोर्ट घेतला, एस्पेशली वीथ इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेटजी करपाची, कोणाक कॉन्टॅक्ट करपाचे, खंयचे लोकल ग्रुप्सांक एंगेज करपाचे। सो हांव तांकां वेलकम म्हणटा आनी मागता की आमची जी काँग्रेसची फॅमिली आसा तितून जॉइन जावन जे तेंच्यांनी गायडन्स तेंच्या अर्लियर पॉलिटिकल पार्टीक दिल्ले तशेंच गायडन्स आनी सपोर्ट आमकांय बी दिवचे आनी फुडले जे गव्हर्मेंट आमचे येतले तितून आमकां आमदार निवडून हाडून तशें फुडें चलोवपाच्या खातीरूय हेल्प करचें। श्री राहुल मामरेचे इंडक्शन जावच्या पयलीं ताजे बद्दल एक दोन शब्द जे तांकां खूब ते वळखता अशें आनी दोन शब्द सांगचे हांव विनंती करता आमचो तुलियो डिसोजा हांकां। ताणें राहुल बाबा बद्दल एक दोन शब्द सांगचे। आमचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब, आमचे आमदार बाब कालूश, तशेंच हांगा माचेर आशिल्ले सगळे दुसरे आमचे काँग्रेसीचे फुडारी, नांवां घेयना सगळ्यांची कित्याक शॉर्ट करून म्हाका एक सांगला बाब राहुल मामरे। हांव पयलींच सावन वळखता, आमचो म्हापसा रोटरी क्लब थंय हांव जॉइन जाल्लो तेन्ना तेणें भरपूर आमच्या रोटरी क्लब ऑफ म्हापसाक काम केलां आनी समाज सेवेची दिशा ताका सदांच आशिल्ली। तेणें जशें बाब शशांकान सांगलां जायते समाज सेवेचे संस्थेन ताचे कॉन्ट्रिब्युशन आसा, योगदान आसा आनी तो एक म्हाका दिसता आदी आम आदमी पार्टीन आशिल्लो तितूंतलो तो केन्ना भायर सरलो आनी आज जेन्ना तेणें एक
निर्णय घेतलो की आपूण काँग्रेस पक्षान शामील जातलो. म्हाका दिसता आमकांय खुशालकाय भोगता की बरे लोक जे स्ट्रॅटेजी दिवपी लोक ताचे सारके जे लोक ओपिनियन मेकर्स इन सोसायटी आसा तसले लोक काँग्रेस पक्षान आयज जॉयन जाता. कित्याक तांणी पळयलां हें पळय कितें चल्लां, हे सद्या सरकाराची पळय कितें दिशा आसा, जे कितें भ्रश्टाचार चल्ल्या, अनएम्प्लॉयमेंट वाडून गेला, हे कांयच ह्या प्रश्नाक सुटावे करपाचे कांयच प्रयत्न दिसनात. फक्त भ्रश्टाचार चल्ल्या सुबेज जातात, आमचें पर्यावरण नश्ट जायत वता, दोंगर वयतात, शेतां भरून वतात आनी अशें करून म्हाका दिसता लोकांक आज एक अपेक्षा आसा की येता त्या निवडणुकेन ठामपणी काँग्रेसीच्या फाटल्यान रावून एक हो सरकार जरूर बदलतलो. आनी हेजे खातीर आमकां हे सगळे लोक राहुला सारके जाय वचून आमच्या देशात आमच्या राज्यान सगळे तालुक्यान भोंवन एक असो माहोल तयार जावंक जावो की जण एकल्यान म्हणूंक जाय की हो सरकार वचोकूच जावो. हें तर चेंज जातलें, हितून बदल येतलो, भ्रश्टाचार वयतलो. आनी कित्याक उदाहरणाक दितलो जाल्यार खूब आसा. कला अकॅडमी, स्मार्ट सिटी, स्मार्ट मिटर, कितें स्मार्ट जालां तें तांकांच खबर आसा. पूण कोणाची बलसां भरल्या, कोणाक खंय भ्रश्टाचाराचो उपयोग जाला आनी तेंचो फायदो जाला तो तांकां बरो भशेन खबर आसा. आनी जेन्ना असल्या माहोलान लोक आमी इलेक्शनाक वता ते म्हाका दिसता जरूर हे फावटी काँग्रेस पक्ष एक आमची हो जेन्ना कितल्या वर्सांक आमी हा सरकार चलयला आनी लोकांक बरे बरे विकासाचे प्रकल्प हाडून दिल्या, एक परत काँग्रेस सरकार सत्तेर येतलो आनी राहुला सारके मनशाचो तितून योगदान आसतलेंच. हे दोन शब्द म्हाका सांगूंक दिले म्हणून तुमचे चड चड देव बरें करून तुले बाब. आतां रिक्वेस्ट करता आमचो अमरनाथ पणजेकर हांकां, ताणें तांकां वेलकम करपाक एक दोन उतरां सांगचें. नमस्कार. आयज बरें दिसता आमचो गांव भाव आमच्या पार्टीन आमच्या बरोबर आमचे फॅमिलीन जॉयन जाता. ओरिजिनली आमी खोर्जुयेकार, तो खोर्जुयेकार, हांव खोर्जुयेकार आनी आमचो आमदार खोर्जुयेकार. सो 3 खोर्जुयेकार हांगा एकठांय जाल्ले आसा. आयज आमकां खोशी दिसता की एक बरो बुदवंत, एक बरो एड्युकेटेड, बरो क्लीन इमेजीचो एक बरो कार्यकर्तो आमच्या पार्टीन आयज आमकां सामील जाता. राहुल बाब जेन्ना आम आदमी आसलो तेन्ना तेंची आनी आमची सदां झगडी जाताली फेसबुकाचेर. तो आपणाचें गायतालो, हांव आमचें गायतालो आनी शेवटाक काँग्रेस पार्टीचें जो गायतालो तो आयज जिखलो. राहुल बाब आयज आमच्या बरोबर येयलो. कित्याक सत्य हें सदांच सत्य आसता. राहुल बाबाक पयलीं दिसलेलें जसो चमत्कार त्या वेळार लोकांक फटोवन कालाधन आनी कितें प्रशासन बरें म्हणून अरविंद केजरीवालान थंय फटोवन लोकांक थंयसर चमत्कार जालो, तशें तेंच्या सारकेल्या लोकांक तेंकांय दिसलो की गोंयानूय चमत्कार जातलो. पूण जेन्ना ते रियलायज जाले की गोंयान काँग्रेसी शिवाय पर्याय ना आनी खंयच्यो पार्टी येतल्यो आनी एक आमदार, 2 आमदार, अर्दो आमदार, नात आमदार अशे प्रकार जातलो. पूण गोंयान जर ऑल्टरनेटीव एक बरें शासन प्रशासन दितलें गोंयकारांक, गोंयकाराचें सरकार दितलें जाल्यार काँग्रेस पार्टी शिवाय पर्याय ना हें तेंच्यांनी रियलायज तेंकां जालां. आनी आमकां खोशी दिसता की एक बरो बुदवंत, बरो विचाराचो, बरो क्लीन मनीस आमच्या सांगाताक हांगा आयज पावल्लो आसा. तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन, तेंची काम करपाची पद्दत ही आमकां हेल्प जातली. खास करून आमच्या सारके लोक जेन्ना आमी हांगा वावुरपी ऑफिसान काम करता, ऑफिसाच्या फाटल्यान रावन काम करता, जे ऑर्गनायजेशन करपाक जाय, जे एडमिनिस्ट्रेशन जाय, तेंचो आदार, तेंचो हातभार आमकां निश्चित लागतलो. आनी आमकां विश्वास आसा की तेंचे जे एक्सपिरियन्स आसा, एक्सपिरियन्स फकत पॉलिटिक्सांचे नासून एक्सपिरियन्स तेंचे जे सोशो कल्चरल एक्टिविटीज ज्यो ते संस्थेनी काम केलां, जे डिसिप्लीन ते त्या संस्थांनी शिकल्या, ते डिसिप्लीन घेवन ते हांगा येतले आनी तेंचे डिसिप्लीन आमकां बऱ्याक पडटलें. हांव तांकां काँग्रेस पार्टीच्या वतीन तेंचो येवकार दितां आनी आय विश यू ऑल द बेस्ट. थँक्यू व्हेरी मच फॉर जॉयनींग काँग्रेस. थँक्यू.
थँक्यू अमरनाथ बाब. विनंती करता आमच्यो वायस प्रेसिडेंट उपाध्यक्षा प्रमोदा साळगांवकर हांकां तांणी 1-2 उतरां सांगचें. GPCCचो अध्यक्ष गिरीश बाब, आमचे अल्डोणचे आमदार आणि आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट ॲडवोकेट कार्लोस, म्हजे बरोबर हांगा आशिल्ले मिडिया चेअरमॅन अमरनाथ आणि बाकी सगळे GPCचे वयले वांगडी, तशेंच दोन्ही डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आणि सगळे तुमी मिडिया भाव, आणि आजूच आमच्या पार्टीन सामील जावपाक आज हांगा आशिल्लो राहुल मामरे आनी ताजे फॅमिली. खूब खोशी जाता म्हाका. कांय वर्सां फाटीं राहुला बरोबर खूब काम केल्लें आसा रोटरी क्लबान. जशें चलयोन सांगलें तशें आमी सगळीं समाजा खातीर वावुरपी रोटरीचे आमी वांगडी. आनीक ताज्या जेन्ना तो प्रेसिडेंट आशिल्लो क्लबाचो तेन्ना ताणें केल्लें सगळें म्हणजे कार्य लोकां खातीर, ती ताज्यांतली जी लिडरशीप आसा, जो एक्टिविजम ताज्या भितर आसा, आनीक डायरेक्ट उलोवपाचें ताजे व्हेरी आर्टिक्युलेट पर्सन, नॉलेजेबल. आनी आज आमचो पक्ष खंय तरी मातसो म्हणजे एक लोकांक सगळ्यां मदीं वावुरणारो असो एक कार्यकर्तो आनी शिकिल्लो मनीस असो जॉयन जाता मातशें खंय तरी पक्षाक, आनी आमकां सगळ्यांक काँग्रेस पक्षांतल्या लोकांक बरी उमेद आयली. स्पेशली म्हापशेचें म्हणून, कित्याक ताका म्हापशान ताजें कार्य हांवें खूब लागच्यान पळयल्लें आसा. एंड आय एम व्हेरी हॅपी राहुल. देर वॉज टायम वेन आय टोल्ड यू आर इन द रॉंग पार्टी. जेन्ना तो आम आदमी की ताचे सारको मनीस आमकां जाय काँग्रेस पार्टीन अशें म्हाका सदांच दिसतालें, आनी तो त्या पार्टीन गेलो म्हणून वायट दिसलें. तेन्ना ताका एकदां हांवें म्हणलें की नो यू आर इन अ रॉंग पार्टी. तर तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें ना पूण म्हणजे आय एम मुव्ड बाय वॉट द फिलॉसॉफी ऑफ दॅट पार्टी. पूण आमी उलोवया एक दीस म्हणून सांगिल्लें. आतां उलोवपाचो टायम आयिल्लो आसा, ताका याद करून दिवपाचोय टायम आयिल्लो आसा. यू आर इन द रायट पार्टी टुडे. आनी तुजी ज्यो क्वॉलिटीज आसा त्यो 100% काँग्रेस पार्टी आमची, आनी स्पेशली गोंयान आमी वी वील बेनिफीट फ्रॉम युअर प्रेझन्स इन द पार्टी, फ्रॉम युअर लिडरशीप इन द पार्टी. तुजे विचार जे हांव जाणा की यू हॅव गॉट दॅट डिझायर टू वर्क फॉर द पुअर. आवर पार्टी इज नॉट जस्ट अ पॉलिटिकल पार्टी, इट इज अ मुवमेंट, यू नो इट. अँड एनी पॉलिटिकल मुवमेंट इज नॉट काउंटेड बाय नंबर ऑफ विक्टरीज that particular movement wins. कितले स्टेटीनी आमी जिखले, कितले इलेक्शनां आमी जिखले is not the only thing for a political movement. It is how many lives we touch. कितलो होप आमी लोकांक दिता, कितल्या लोकांक आधार, रायट फ्रॉम यूथ, सिनियर सिटिजन्स, विमेन, डिफरंट अक्रॉस कास्ट, क्लास, हाऊ वी गिव होप टू द पीपल. That is what is very important, and that is in such a party I am welcoming you, and I am very happy today की म्हाका बरें दिसलें की तूं आज आमचे बरोबर आयला. आनी I give credit to the president for choosing people who have got credibility, who have got respect in the society. So welcome and all the best to you, and thank you म्हाका 2 उतरां उलोवपाक दिली म्हणून. थँक्यू प्रमोदाबाई. थँक्यू फॉर युअर वर्ड्स ऑफ विस्डम. आता हांव राहुल मामरे हांकां विनंती करता की तांणी आपल्या मेंबरशिपाचे फॉर्म आमच्या अध्यक्षा कडेन दिवचें, सुपूर्द करचें. अध्यक्षांनी शेलो घालून तांचे पक्षान स्वागत करचें. आता रिक्वेस्ट करता आमचे पक्षाचे वर्किंग प्रेसिडेंट श्री ॲडवोकेट कार्लोस फेरेरा आल्वारीस हांकां की ताणें बुके दिवन आमच्या राहुल बाबाचे रिक्वेस्ट करता
प्रमोदा साळगांवकर हांकां की तांणी पक्षाचो फ्लॅग दिवन राहुल मांबरे हांकां काँग्रेस पार्टीचा काँग्रेस पार्टीचा काँग्रेस पार्टीचा हांव विनंती करता ॲडव्होकेट कार्लोस फेरेरा हांकां की ह्या वेळार तांणी आपले एक 2 उतरां आमच्या नव्या एंट्रंटाक आमचो मांबरे बाबाक सांगची जेणे करून ताका मातशी स्फूर्ती येतली काम करपाक. गुड आफ्टरनून टू ऑल. आमचो GPCC अध्यक्ष गिरीश चोडणकर, आमचे वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर, प्रदीप नायक, अमरनाथ पंचकर, ॲडव्होकेट अच्युत नायक, ॲडव्होकेट शशांक नार्वेकर, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मंगलदास नायक, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तुल्यो, महेश मांबरे, जना भंडारी आनी सगळे म्हजे भावान बरोवन येयलाय तेन्ना आनी प्रेस एंड मिडिया. हो दीस म्हाका बेस्ट कित्याक लागला कित्याक म्हजो खोर्जुवेंचो गांव भाव जॉयन जाला काँग्रेस पक्षान. मांबरे फॅमिली हांव केन्नासून ल्हानसून वळखता कित्याक ते आमचे नेबर थिंगा खोर्जुवें आनी भरपूर लोकां पासत काम केलां, लोकां पासत आदार दिला आनी लोकां पासत सदां आसतले. राहुल मांबरे दुसरे पक्षान आशिल्ले तेन्ना हांव सदां पळयतालो तेजे पोस्ट कित्याक इंटेलिजंट म्हण शिकोवन कितें उलयतालो हांव पळयतालो कित्याक ते हांव चिंतालो हो बरो मनीस दुसरे पक्षार रॉंग पक्षान आसा आनी हांव चिंतालो केन्ना आमचे सायडीन येतलो म्हणून. आनी आयज आयलो तो हांव ताका वेलकम करता विथ हीज फॅमिली बिकॉज द आयडियल्स ऑफ दॅट मेंटॅलिटी तेगे एड्युकेशन आनी दी आयडियल्स आहात ते इट अलायन्स विथ द काँग्रेस मुवमेंट, द काँग्रेस फावंडींग फिलॉसॉफी आनी ते आमचे वांगडा रावन आमकां बुस्ट करून आमचे काँग्रेस पक्षाचे आमचें कितें आसा तें आंदोलन कितें आहा तें फुडें व्हरपाक ते सद्दां आमचे बरोबर आसतलो. राहुल तूं जाणा पासून मुळगांव तुमगे देवळा पासून आयला सो इतले कनेक्शन आहा आमचे. सो दॅट इज वाय आय फील दीस इज वेलकमिंग होम कमिंग ऑफ राहुल मांबरे इंटू द काँग्रेस पार्टी. वेलकम. थँक्यू. थँक्यू मिस्टर कार्लोस फेरेरा. आता पक्षाचे अध्यक्ष श्री गिरीश चोडणकर हांकां विनंती करता की ताणें ह्या प्रसंगी आपले भावना व्यक्त करची. आयज आमी सगळे व्हडल्या खुशयेन बाब राहुल मांबरेक काँग्रेस पक्षाच्या आमच्या परिवारान सामील केल्लो आसा. आमी तेजें स्वागत करतात आनी ताका एक बरें पॉलिटिकल आनी सोशल लायफ आमी विश करतात. बाब राहुल मांबरे ज्या पक्षान पयलीं आशिल्ले थंय ते खूब प्रामाणीकपणे रावले आनी प्रामाणीकपणे तेणें खुबशें काम सायलंटली केलें. जे एक खंयच्याय पक्षाचो कार्यकर्तो कसो आसचो तातूंत भितर ते सगळे गूण बाब राहुल मांबरेक आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. म्हणजे इवन ताका जेन्ना रिप्लेस केलो त्या डिग्निटीन त्याच हातून तेणें पक्षाचो डिसिजन मान केलो आनीक शांत तो रावन जो पक्षा कडेन ज्या पक्षान ताका पयली जबाबदारी दिली आनी तेजे नंतर ते रिप्लेस केले तेजें काम आमी सगळे पळयताले आनी ज्या तरेन तो एंटायरली वागलो तेजे नंतर म्हणजे तो इमिजिएटली पक्ष सोडून गेलोय ना आनीक त्या पक्षाचेर कांय उलोवपाकूय तसो हें करून गेलो ना. म्हणजे एक सभ्यता जी गरज आसता राजकारणाच्या पब्लीक लायफान ती सभ्यता आमच्या राहुल मांबरेक पळोवपाक मेळ्ळी. थंय म्हाका दिसता म्हाजे सारके खुबशे लोकूय ताका एट्रॅक्ट जाले आसतले आनीक ज्या शिस्तीन तो पक्षाचें काम करीत गेल्लो आनी पक्ष वाडोवपाक ताणें वेगळे वेगळे लेवलाचेर तो काम करतालो हें आमी लागींच्यान
आमी पळयताले. एक चार्टर्ड अकावंटंट आपले प्रोफेशन सांबाळून तो राजकारणी करतालो, आनीक बाय डॉक्टर प्रमोदा आनीक आमचे बाब तुलियो आनी दोतोर कार्लोस हांणी तेंच्या बाकीचे सोशल एक्टिविटीचे आमकां सांगलेले आसा. आनीक अमरनाथ पणजीकरांनी तेजे भुरगेपणांत ते म्हणजे ते एक गांवचे आशिल्ले कारणान तेजे सांगलेलें आसा. सो असो एक आमकां वांगडी काँग्रेस पक्षाक आयज मेळ्ळा, जो एक प्रोफेशनल आसा आनीक संघटनेचो अनुभव आसा आनी एक बरो स्ट्रॅटेजिस्ट. आनी म्हाका खात्री आसा तेज्या ह्या सगळ्या अनुभवाचो प्रोफेशन बींग अ चार्टर्ड अकावंटंट आनी एक स्ट्रॅटेजिस्ट हाचेर काँग्रेस पक्षाक खुबसो फायदो जातलो. आनीक काँग्रेस पक्ष आनी एग्रेसिवली BJP कडेन जी फायट आमी चालू दवरलेली आसा, ज्या सरकार 15 वर्सां गोंय राज्याचेर गोंयच्या लोकांच्या विरुद्ध वचून राज्य करतात, त्या फायटीक बाब राहुल मांब्रेची नक्कीच आमकां खूब फायदो जातलो. ताचो फायदो फक्त आमकां म्हापसा मतदारसंघाच्या पुरतीच घेवपाचो ना, पूण आमकां ताचो फायदो पूर्ण राज्याचे दृश्टीनूय खूब म्हत्वाचो आसा. ज्या फायनान्शियल संकटांतल्यान आयज गोंय राज्य वयता, ज्या तरेन गेले त्या फावटी आमी बजेट कशें करून फुटोवन एसेंब्लीन फूल फ्लॅज बजेट पास करून घेतले मुख्यमंत्र्यान सगळ्यांक काळखान दवरून, आनी तातूंत ज्या तरेन आमचे जी फायनान्शियल घडी आसा ती मोडत वयता, आमचे फायनान्शियल लॉसीस लायबिलिटीज आनी डेट्स हे खूब वाडत वयता. आमचे टोटल बजेट जवळ जवळ 30-32 हजार कोटीचे आनी आमची जो डेट्स आसा तोच जवळ जवळ 35,000 कोटीचे, आनी ते जर लायबिलिटीज जर धरल्यो जाल्यार नक्कीच त्यो 40,000 कोटी कडेन पावल्ले आसात. आनी हें एक व्हडलें संकट गोंयचेर आसात, पूण ते आजून जाय तसो तेजेर प्रकाश पडलेलो ना. म्हणजे प्रत्येक गोंयकारांचेर आयज ह्या BJPचे सरकारान जवळ जवळ 2 लाख रुपया 2 ते 2.5 लाख रुपया आयज लोन काडलेलो आसा. थोडे फॅमिलीनी आपले हेजेर लोन काडूना, पूण ह्या सरकारान नाका आशिल्ले ते इव्हेंट मॅनेजमेंट करप, कन्सल्टंट हाडप आनी नुसतो खर्च करप, हातूंतल्यान रीण काडप आनी प्रत्येक गोंयकारांचेर आयज 2.5 लाखांचे रीण ह्या राज्याच्या सरकारान, प्रमोद सावंत सरकारान आयज हाडलेले आसा. हाचेर आनीक डिटेल हे अभ्यास करून आमी एक चार्जशीट फायल करतले ह्या सरकाराचे विरुद्ध. आमकां गेले 15 वर्सांक खंयचे गुन्हे ह्या सरकारान आमच्या गोंयचेर केल्लो आसा, गोंयच्या लोकांचेर केल्लो आसा, ते चार्जशीटूय आमी रोखडेच आमचे तयार जातले आनी ते चार्जशीट फायल करपाक आनी तो CAGचो रिपोर्टांकूय खुबश्यो गजाली आसात, तेजेर सगळे हें करपाक आमकां आयज राहुल मांब्रेचोय बीन आमकां हातूंत खुबसो फायदो जातलो. आनी तो फायदो आमी नक्कीच राहुल मांब्रेच्या रुपान आमी करून घेतले आनी लोकां मुखार एक डिटेल चार्जशीट आमी दवरतले. आयज आमची जी फायट आसा ती गोंयचें अस्तित्व राखपाची फायट आसा आनी त्या खातीर आमी गोंयकारां कडेन सगळ्यां कडेन उलो मारलेलो, आमच्या पक्षांतले लोकां कडेन जे कुशीक आशिल्ले आनी जे हेर जेंकां खऱ्यांनीच BJP विरुद्ध फायट करीन दिसता आनी तातूंतल्यान आयज कितलेशेच तरणाटे आमच्या काँग्रेस पक्षांत प्रवेश करता आनी त्याच उल्याक मान दिवन बाब राहुल मांब्रेन आयज रितसर काँग्रेस पक्षांनी प्रवेश केल्लो आसा. म्हाका खात्री आसा बाब राहुल मांब्रे will bring a lot to the party in the rebuilding and in our fight with this BJP government. आणि सगळ्यांत व्हडलो मुद्दो जो आसा, जो राहुल मांब्रे बी हाचे पयलीं फायट करतालो आनी आमी सगळे गोंयकार फायट करतात, ते म्हणजे गोवा फॉर सेल, गोवा विकपाक काडलेलो आसा आनी ते जोडी नंबर 1 मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे. आनी आयज पळयलां आसतलें बहुजन समाजाचे फॅमिली गेले 108 दीस कारापूर सारवण कशें करून आयज ते थंय प्रोटेस्ट करतात आनी ते प्रोटेस्ट करता आसतना आयज प्रमोद सावंतूय भेड्डो जाल्लो आसा आनी कुड्डो जाल्लो आसा. आयज हें म्हणचें पडटा, कारण 108 दीस तुमी
बहुजन समाजाच्या फॅमिलींक तुमी प्रोटेस्ट करपाक रस्त्याचेर दवरतात, तुमकां मात्तूय दुख्ख दिसना, तुमकां मात्तूय पडून गेलें नासता गोंयकारांचें. तुमी जमीन होलसेल गांव तयार करतात नवीन, आनी हे गोंयकार कशें करून सहन करतले. तुमी तेंची जमीन हडप करतात, ज्या जमनीक ते आपले फॅमिलीचें पोट भरताले आनी ते जमीन राखपा खातीर आपली ते प्रोटेस्ट करता जाल्यार तांकां आयज तुमी उत्तर दिनात. आयज एक दुबाव गोंयकारांक येता की जो अमेरिकेचो ट्रम्प आसा तो आनीक लोधा हेंच्यो जॉयंट वेंचर खूब कडेन चलतात आनीक नरेंद्र मोदी हो ट्रम्पाक भिता. आतां हो दोगांयची वेंचर जो आसा जॉयंट वेंचर आनी खूब कडेन इंडियेक तेंचे प्रोजेक्टूय जॉयंटली चलतात आनी गोंयकारांक जेन्ना गोंयकार दिल्ली गेले जंतर मंतराचेर पंतप्रधाना कडेन मागणी मारपाक की ह्या प्रोजेक्टाचेर तुमी लक्ष घालात, ना खाऊंगा ना खानी दूंगा तुजें स्लोगन. इतले दीस जाले ते जंतर मंतराचेर वचोन तरी सुद्दां पंतप्रधान हांगा कांयच लक्ष दिना. आनी ज्या कॉन्फिडन्सान हे जे गोंय विकपाक काडल्यात तितून अशें दिसता ह्या सगळे हितूंक पंतप्रधान नरेंद्र मोदीची बीन पार्टी आसा काय कितें असो एक दुबाव येता, ज्या कारणान ट्रम्प आनीक हे जो लोधाचो एक वेगळो वेंचर चलता आनी त्याचे खातीर हे प्रोटेक्शन हांगा लोधा कंपनीक ह्या प्रोजेक्ट खातीर मेळटा काय असो एक वेगळो दुबाव आयज गोंयकारांक चिंतीत करता की आतां वचपाचें जर पंतप्रधानूय जर सरेंडर जालो जाल्यार देशाच्या लोकांनी वचप खंय हो एक व्हडलो प्रश्न आयज गोंयकारां मुखार पडटा. सो हे सगळे प्रश्न सुटावे करपाक म्हाका दिसता आनिकूय आमकां काँग्रेस पक्ष घटमूट करपाक जाय. जशें बाकी सगळ्यांक आयज उलोवपी आसा तांकां दिसता, विचारवंतांक दिसता, पॉलिटिकल एनालिस्टांक दिसता की काँग्रेस हो एकमेव पक्ष आसा जो खंबीरपणे लिडरशीप दिवन सगळ्यांक एकठांय घेवन एक गोंयांक एक जो बदल जाय पडटा तो बदल हाडपाची क्षमता, इच्छा आनी ताकद ही सगळी काँग्रेस पक्षा भितर आसा आनी आमी ते लीड घेवन सगळे पक्षांक एकत्रीत करून सगळ्या लोकांक एकठांय हाडून आमी डेफिनेटली येत्या 5 म्हयन्यां नंतर गोंयच्या लोकांचो सरकार प्रस्थापीत करतले आनी त्या खातीर परत एक दूर मारता सगळ्या गोंयकारां कडेन आमी सगळे एक जावया. ह्या सरकाराच्या 15 वर्सांच्या जी गोंयकारां विरुद्ध जी राजवट आसा ती सोंपोवपाक. परत एकदां बाब राहुल मांबरे आनी तांच्या सगळ्या परिवाराक आनी तेजे सगळे जे मित्र मंडळ जे आसतले सगळ्या वेगळ्या मतदारसंघांनी तांकां सगळ्यांक स्वागत करता आनीक राहुल मांबरेक हांव बेस्ट विशीस दिता इन द सर्वीस ऑफ द काँग्रेस पार्टी. थँक्यू. आजच्या राहुल बाबाच्या इंडक्शना नंतर राहुल मांबरे हे 2 शब्द तुमकां सांगतले तांच्या ह्या प्रवेशा बद्दल. ताचे पयलीं म्हाज्या लक्षान एक म्हत्वाची गजाल अशी आयली की जे सादारण एक 7-8 वर्सां पयलीं जेन्ना आम आदमी पार्टी गोंयांत आयिल्ली त्या वेळार एक हायर मिडल क्लास गोंयचो आनी ऑल टायप्स ऑफ प्रोफेशनल तातूंत डेंटिस्ट आयले, डॉक्टर्स आयले, चार्टर्ड अकाउंटंट्स आयले, एडवोकेट्स आयले, इंजिनियर्स आयले, असो एक संपूर्ण एक क्लास ऑफ म्हणजे एज्युकेटेड क्लास ऑफ पीपल जे आम आदमी कडेन अट्रॅक्ट जाल्ले. ते कालांतरान तांकां सत्य कितें तें कळ्ळें आनी त्या नंतर हळूहळू हे प्रकार लोक हे सगळे त्या पक्षा पासून फारकत घेत गेले. तातूंतले 3 प्रामुख्यान नांवां जे लोक आमचे कडेन आयले तातूंतले एक नांव म्हणजे आमचो एल्विस बाब गोम्स जो ही वॉज होल्डिंग अ की पोजिशन इन आम आदमी पार्टी. त्यानंतर हल्लीच आमचो एडवोकेट अमित पालेकर हांणी ह्यांची ह्या पक्षान एंट्री जाल्या. तांचे खूब कॉन्ट्रिब्युशन आमकां ह्या पक्षाक लाभलां आनी आज एक यंग मॅन अनदर यंग मॅन अ चार्टर्ड अकाउंटंट बाय प्रोफेशन श्री राहुल बाब मांबरे आमच्या मदीं जॉयन जाल्यात. तांकां विनंती करता की तांणी 2 उतरां सांगचे. थँक्यू. नमस्कार. गोवा प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष बाब गिरीश चोडणकर, जे असेंब्लीन सारके लिगल एक्युमेन मांडटा काँग्रेसचे वर्किंग प्रेसिडेंट डॉक्टर कार्लोस फेरेरा, डॉक्टर प्रमोद साळगांवकर वर्किंग प्रेसिडेंट, तशेंच म्हजे मित्र तुलियो डिसुजा, मिडिया चेअरमॅन अमरनाथ पणजीकार म्हजो गांवचोच भाव तो खोर्जेचो, तशेंच ब्लॉक प्रेसिडेंट म्हादई ब्लॉकाचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट मंगलदास नाईक, शशांक नार्वेकर, प्रदीप नाईक बाब जनरल सेक्रेटरी, म्हजे मित्र सलमान,
यूथ काँग्रेस प्रेसिडेंट अर्चित नायक, काँग्रेस स्पोक्सपर्सन गोवा प्रदेश महेश मांबरे, म्हजे मित्र समील वलवयकार आसा, नोनू नायक आल्ले आसा, आनी ऑफकोर्स जेन्ना भंडारी जे रस्त्यार सदांच तुमकां दिसता एक्टिविजम करतना. आज म्हाका खूब खोस भोगता हे काँग्रेस पार्टीन जॉयन जावपाक. कित्याक म्हणल्यार देशान जी भिरांकूळ वातावरण आसा, काल तुमी पळयले सगळे तरणाटे भुरगे रस्त्यार देंवले, तांची जी मारहाण जाली, तेन्ना खंय तरी मोदी सरकार दिसता आपूण खरो शेनशाह म्हणून, आपूण म्हणटा तें खरें. तेन्ना हांव ताका मुद्दम याद करूंक सोदता. तशेंच गोंयच्या सरकाराक सुद्दां याद करूंक सोदता, BJP सरकाराक. जे फावंडेशन आमचें कॉन्स्टिट्युशन आसा तें डेमोक्रेसी आसा, तें काँग्रेसान फावंडेशन ले केल्लें. तें मजबूत करपाची गरज आसा. आनी खरें बेडरॉक ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्युशन डेमोक्रेसी. शेनशाही गोंयान चलची ना, देशान चलची ना. तेन्ना हें वातावरण जें भिरांकूळ जाल्लें आसा, तेन्ना काँग्रेस हो एकमेव पर्याय आसा. हें सगळ्या लोकांक कळटा, सगळे लोक उलोवन दाखयता. सगळे गोंयकार तुमी कोणा कडेन विचारा, सगळ्या सरकाराक विटिल्ले आसा. म्हारगाय वाडल्या, नोकऱ्यो ना, फक्त करप्शन, 39A जागे विकप, इलिगल कन्वर्जन सगळें चल्लां. तेन्ना हो क्षण जो आसा, इलेक्शन जें आसा, तें एकदम म्हत्वाचें आसा गोंयच्या लोकांक खातीर, आमच्या फुडले पिळगे खातीर. कित्याक नाल्यार गोंया वचपाचें ना. हांव खरेंच आभार मानता. इन्वायट केलें म्हाका मुद्दम गिरीश चोडणकाराक. काँग्रेस ह्यो आमी मजबूत करुया काँग्रेस पार्टी. ताजें आव्हान म्हज्या सारक्या खूब लोकांनी सुद्दां स्विकारलें. येता त्या काळान आनी लोक जॉयन जातलेच काँग्रेस पार्टीन. तशेंच आज वेळ काडून मुद्दम सगळे काँग्रेसचो फुडारी सगळे आयिल्ले आसा, तांचेय देव बरें करूं. एक म्हाका मुद्दम सांगपाचें आसा, जें आमच्या अध्यक्षान सांगलें तें. प्रमोद सावंतचें सरकार आनी मोदी सावंतचें सरकार हांची तुलना गांधीचे 3 माकड आसा पळय तांचे कडेन आसा खरी. कित्याक हे 3 माकड तांकां उलोवं येता पण तोंडार हात धरता, तांकां दिसता पण दोळ्याचेर हात धरता, तांकां आयकूंक येता पण कानाचेर हात धरता. मुद्दाम पळया तुमी 39A इतलो आवाज आसा कारापूर सारवण सारक्या गांवांत. प्रत्येक गांवांत गोंयचे आवाज आसा. पण तुमी मिडिया भावान जर प्रश्न ताका केले प्रमोद सावंताक, तसो हात अशे करता आनी चल्लो, तोंड ताजें बंद आसा. इतलो अत्याचार जाता, इतल्यो रेप केसी आसा, इतल्यो ड्रग केसी आसा, पण प्रमोद सावंताक जो होम मिनिस्टर आसा तो आपल्या दोळ्याचेर हात दवरता आनी आयकपाक तर कांयच जायना तांकां. इतले 39 इश्यू आसा, गोंयान अनएम्प्लॉयमेंट आसा, ते तांकां आयकपाक येना. तेन्ना खरी वेळ आसा हो सरकार बदलपाचो आनी तो पर्याय आसतलो फक्त इंडियन नॅशनल काँग्रेस. हातूंत कांयच दुबावूच ना. तेन्ना म्हाका मुद्दाम जो जॉयन जाल्लो आसा पार्टीन ह्या, तो एक पर्याय आसा BJP खरी फायट दिवपा खातीर, हो सरकार बदलपा खातीर. आनी जे दुयो म्हणटा तितून जोडी नंबर 1 आसा पळय तांकां घरा पॅक करून धाडपा जाय. ही खरी वेळ येयल्ली आसा. तेन्ना परत एकदां तुमच्या मिडिया भावाचे सुद्दां तुमी मुद्दाम आयले म्हणून देव बरें करूं. हांव सगळे काँग्रेसचे नेते आसा, वरिश्ठ नेते आसा, तांचे आभार आसा. तुमी म्हाका भितर स्विकार केल्या बद्दल देव बरें करूं. आनी म्हजो जो योगदान आसतलो गोंया वचोवपा खातीर गोंयकारी सदांच चालू उरतलो आनी काँग्रेसचो साथ म्हाका मेळ्ळो तो आनी दुपटान वाचतलो. थँक्यू. देव बरें करूं. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आमचे गोवा इन्चार्ज श्री माणिकराव ठाकरे जी हजर आसपाचे, पूण कांय कारणां खातीर तांकां अर्जंट दिल्ली वचचें पडलें. त्यामुळे ते आज ह्या कार्यक्रमाक हजर रावंक शकले ना. हांव रिक्वेस्ट करता श्री महेश मांबरे हांकां तांणी आभार प्रदर्शन करचें. आजच्या सुंदरशा अशा कार्यक्रमाक म्हजे व्हडलो भाव, म्हणजे आमी कमिंग फ्रॉम सेम फॅमिली, आणि हांव ताका सदांच विवेक भाई, म्हणजे तांचें दुसरें नांव विवेक, हांव तांकां सदांच विवेक भाई म्हणटा. प्रत्येक वेळोळी पर्सनली म्हाका तांचो सदांच सपोर्ट, तांचे कडल्यान गायडन्स जे आसा तें मेळटा. आणि तांचे एक विचार करपाची जी एक वेगळेपण जे आसा, म्हणजे एक वस्त जी आसा ती कशा पद्दतीन पळोवपाची. म्हणजे हांव जर ह्या पद्दतीन पळयता जाल्यार ताका 3-4 पद्दतीन पळोवन ताजेर विचार जावचो आनी तो कसो करेक्ट किंवा ते कशें रॉंग आसा किंवा हे वेगळ्या पद्दतीन कशें जावंक शकता अशी वेगवेगळी पद्दत जी आसा ती विचार मांडपाची पद्दत जी आसा ती विवेक भाईन आसा. राहुल म्हणजे आतां सगळ्या राहुल मांबरे अशें म्हणून तांकां वळखतात. सो आजच्या पुरते हांव तांकां राहुल भाईच म्हणटा. तर ती पद्दत जी आसा ती डेफिनेटली आमच्या पक्षा खातीर, काँग्रेस पक्षा खातीर येणारे जे इलेक्शन्स आसा त्या इलेक्शनाच्या बाबतींत आमकां डेफिनेटली तांची मदत जातली. बीइंग अ चार्टर्ड अकाउंटंट, फिगरांचो खेळ जो आसा हे भारतीय जनता पार्टीचे पयलीं पासून आसा चालू.
म्हणजे मनोहर पर्रीकर जे आसात आशिल्ले लेट मनोहर पर्रीकर तांचे जे आसताले ते सदांच फिगरांचो खेळ सेम जी री जी आसा ती हे भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्स जे आसा ते फिगरांचो खेळ करतात. वी हॅव अ चार्टर्ड अकाउंटंट विथ अस हू नोज कितें कशें खंयचें कितें आज बजेट जो आसा तो बजेट कसो कितें मांडटा हे सो हाजेर एक्सपर्ट व्ह्यूज जे आसा ते आमकां डेफिनेटली राहुल भाई कडल्यान मेळटले. आनीक हो पक्ष जो आसा तो दिवसेन दिवस मजबूत जायत चल्ला, मजबूत जातलो. हांव आजच्या घडयेक तांकां वेलकमूय करता, तांकां धन्यवाद म्हणटा की ते आमच्या उल्याक जॉयन जाले त्या पक्षान आनी पक्ष मजबूत करपा खातीर तांचो डेफिनेटली हातभार लागतलो. आज पक्षाचे आमचे प्रेसिडेंट PCC प्रेसिडेंट श्री गिरीश भाई हांगा आसात, एडवोकेट कार्लोस बाब फेरेर हांगा आसात जे आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट आनी अल्टरनेटचे आमदार आसात. आमचे PCC वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर प्रमोदा साळगांवकर मॅडम आसात. तशेंच तुलियो बाब वायस प्रेसिडेंट PCC, मिडिया चेअरमॅन अमरनाथ पणजीकर आसात, जनरल सेक्रेटरी आनी जे आतां सगळे सूत्रसंचालन करताले ते आमचे प्रदीप नायक आसात. युवा आमचो प्रेसिडेंट यूथ प्रेसिडेंट ऑफ काँग्रेस आनी धडाडीन जो आज युथान फुडें व्हरता अशे एडवोकेट अर्चित नायक आसा. सलमान एडवोकेट शशांक नायक आमचे शशांक नार्वेकर जे आमचे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे प्रेसिडेंट आसात. तशेंच मंगलदास नायक आसा जे आमचे म्हादय डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आसात. जना भंडारी जनसेना जी फामाद आसा सो आमचे जना भाई हांगा आसात. बाब नोनो नायक जे गेल्याच हाका 1-2 विका पयलीं हांगा जॉयन जाल्ले काँग्रेस पक्षान जे पिरोळच्यान येतात. तशेंच म्हज्या वांगडी स्पोक्स पर्सन ऑफ PCC समील वळवयकर हांगा आसात. सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. खास करून मिडिया ज्या पद्दतीन काम करता स्पेशली इन गोवा. आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द नॅशनल मिडिया बट इन गोवा जे काम करता तांकां तुमकां खरोच वालोर आसा आनी तुमचे सगळ्यांचे हांव मना पासून धन्यवाद म्हणटा आनी हो कार्यक्रम सोंपलो असो जाहीर करता. थँक्यू. राहुल बाब तुम्ही आज जॉईन जातात, किती असे मेजर मुद्दे आसा म्हापसा अशें दिसता तुमकां? तुम्ही काम करतात आसतले ह्या दिसांनी, सो खंयच्या मुद्द्यांचेर काम करतात? म्हापशा मेन म्हणल्यार म्हापशेचे खरे फामाद आसतात बाजार. आता बाजाराचो जो इश्यू आसा ते व्यापारी संघटना जे आसा CMाक येवन मेळ्ळे. CM फाटीं आतां ऑलमोस्ट 6-7 म्हयने जाले हांगा आयले, म्युन्सिपालिटीन आयले. तो मुद्दो थंय आसा. इवन तो प्रेसिडेंट आसलो ताका काडलो, तांकां जाय ताका बसयलो. पण म्हापशेच्या व्यापारी जे संघटना मेन आसा ताजेर चडशे लोक अवलंबून आसा ते थंयच उरले. म्हापशे रस्ते तर सोडून दी, इवन ते सॅनिटेशन जाल्ले आसा तो प्रकल्प व्हायट एलिफंट कसो आसा म्हापशा. अशे अनेक मुद्दम आसा. कला मंदिरचो इश्यू आसा, रवींद्र भवन. सो हे मुद्दे जे आसा आनी आमी खुबदां म्हणटा म्हापशेचो MLA केपेबल ना म्हणून. हांव म्हापशेच्या MLAक दोश ना, ती पार्टी केपेबल ना. ताणें थंयचे वोटर जे आसा पळय ते हॅव टेकन फॉर ग्रांटेड. कोणाकूय बसय ते मारतलेशी आशा आसा. तेन्ना म्हापशेकारांनी हे सगळें पळयल्लें आसा आनी हो बदल निश्चित जातलो. Everyone saying you was in the wrong party, Aam Aadmi Party. Do you really feel that you was in the wrong? I like to always look forward. So at this moment I am into the Congress party. I look forward for bringing Congress up to the higher echelons and having the seat of power in Goa and serve the people of Goa. Thank you.